मोगाच्या भयणीनो आनी भावांनो, बागीवंत जुजे वाजाक भेटयलोल्या ओत्मीक नवसरणेच्या केंद्रांतान तुमकां आमचो माये मोगाचो नोमान. ह्या दिसांनी आमी गोंवडीक चिटीचेर शिकोवन घेत आयल्या. आमच्या गोंवडी बापान ओंदूच्या वर्साचो गोंवडीक विशय आमचे शिराव हाचे वयर आमकां गोंवडीक चीट बरोवन आमचे गोंवडीक हुस्के कसले ताचे वयर आमी नियाळ करीत आयल्या. आयज आमचो नियाळ ह्या विशयाचेर जातलो. आपल्या गांव घरांतान पयस आसलोल्यांक ओदीक मोगान वेंगोवया. आमचो गोंवडी बाप, आमचो बिस्म साहेब आमकां हो एक गोंवडीक हुस्को आमच्या दोळ्या मुखार दवरता. आपल्या गांव घरांतान पयस आसलोल्या सोवें ओदीक हुस्को दाखोवया. देवाच्या उतराचो उजवाड सुरवातेकूच आमी घेवया. हाचे विशीं देवाचें उतर कितें आमकां सांगता हें तुमकां वाचता. लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांत 19व्या आवेस्वरांत आमकां हीं उतरां मेळटा. चितान ती आमी आयकुया. तुमच्या गांवांत पोरको लोक जियेता तांकां दुखोव नाकात. तुमच्या इस्रायल लोकांक लेखतात तेच परी तांकांय करात. तुमचो करतात तेच परी तांचोय मोग करात. एका काळार इजिप्तांत तुमी परदेशी आसल्यात म्हूण मनान दवरात. हांव तुमचो सर्वेस्पर. मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, देवाचें उतर लेवी शास्त्राच्या पुस्तकांतलें हें देवाचें उतर आमकां उगडास कोत्ता. पयले सुवातेर तुमच्या गांवांत जो पोरको लोक आसा, जायत घोडे दुसऱ्या देशाची मनशां, दुसऱ्या गांवांतलीं मनशां, तांकां म्हणटा दुखोव नाकात. जे भाशेन तुमी तुमच्या लोकाचो मोग करतात, हुस्को धरतात, तेच भाशेन म्हणटा तांचोय मोग करात. इस्रायल परजेक देव उगडास करतलो. अशें म्हणटा देव इस्रायल परजेक उगडास धर. एका काळार तुमी इजिप्ताच्या देशांत गुलामपणांत आसल्यात. तुमच्या खाशा देशांत न्हय पूण दुसऱ्या देशांत तुमी जियेताल्यात. हाचो उगडास धरात. मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, ह्या देवाच्या उतराचेर आदारून थोडोसो नियाळ ह्या देवाच्या उतराचेर आनी गोंवडीक चिटीचेर आमी फुडें व्हरुया. पयली वस्त आमच्या मनान दवरया. ह्या संवसारांत आमी सगळीं यात्रेकारां. वी आर ऑल pilgrims in this world. हो संवसार आमचो देश न्हय. हो संवसार आमचें घर न्हय. पूण आमी सगळीं सर्गीच्या देशान पावूंक वाट चलता. दुसऱ्या उतरांनी आमच्यांनी म्हणूं येता, ह्या संवसारांत आमी सगळीं पोरकीं
All of us are migrants in this world. ह्या संवसारांत म्हजें म्हटलोलें कांयच ना. ह्या संवसारांत येताना आमी कांयच घेवन येना आनी संवसारांतलीं वेताना आमी कांयच व्हरोना. हो संवसार आमचें बिराड, पूण थोड्याच तेंपाचें बिराड. आमी चलता. सगलीं मनशां वाट चलतात. All of us are pilgrims. All of us are migrants. हो आमचो क्रिस्ती भावार्थ आमकां शिकयता. म्हजो देश, म्हजो गांव म्हणटा तो थोड्याच तेंपाचो, पूण आमचो हावेस, आमची नदर दुसऱ्या एका देशाचेर आसा. तो देश म्हणल्यार स्वर्गीचें राज. आनी असलो आमचो क्रिस्तांव भावार्थ आमकां आमचें काळीज मोन सगल्या मनशांक आमचेच भाशेन यात्रेकारां म्हूण पळोवंक आमकां शिकोवंक जाय. जरी तर तुजो क्रिस्तांव भावार्थ तुका सांगता तूं ह्या संवसारांत एक यात्रेकार, तुजें बिराड ह्या संवसारांत थोड्याच दिसांचें. हो संवसार तुजो देश न्हय. हो आमचो भावार्थ आमकां सगल्या मनशांक जे भाशेन हांव यात्रेकार, तेच भाशेन दुसरीं मनशां यात्रेकारां म्हूण आमकां पळोवंक शिकोवंक जाय. आनी जेन्ना एका मनशाक असलो भावार्थ आसा, तो मनीस सगल्या मनशांक खरे नदरेन पळोवंक शिकता. तो जाणा एक मनीस घोडे दुसऱ्या देशांतलो जायत, एक मनीस घोडे दुसऱ्या गांवचो जायत, पूण तो म्हजे भाशेन यात्रेकार. आयज ही जाणवाय पयले सुवातेर आमकां सगल्यांक मागुया. आमी सगलीं यात्रेकारां. आनी ह्या पासत जीं आमचीं भावां भयणां आमच्या गांवांत आसात, आमच्या गोंयांत आसात, गोंयकारां कडेन न्हय तीं, दुसऱ्या गांवांतल्यान आयल्यान तीं, तांकां मनीस कशीं पळोवंक शिकुया. दुसरे सुवातेर आमचो क्रिस्तांव भावार्थ आमकां शिकयता की देवान सगल्या मनशांक आपल्या सारक्याचीं आनी आपल्या रुपाचीं रचल्यांत. Every human being is created in the image and likeness of God. दर एका मनशा सोबें देवाचें सारकें आसा. दर एका मनशा भितर देव जियेता. तो मनीस खंयच्याय धर्माचो जावं, खंयच्याय गांवचो जावं, पूण ताचे भितर देव आसा. देवान आपलो स्वास, आपलो आत्मो सगल्या मनशांचे भितर घातला. आनी जर असलो म्हजो भावार्थ, क्रिस्तांव भावार्थ, हो म्हजो भावार्थ म्हाका सगल्या मनशांक मनशां कशीं, देवाची रचना कशी, देवाची सोबीत रचना कशी पळोवंक म्हाका शिकोवंक जाय. जेन्ना आमी असलो भावार्थ घेवन जियेता तेन्ना आमचें मन रुंद जाता. आमचें काळीज दुसऱ्या भावां भयणांक अदीक उक्तें जाता. जेन्ना हांव दुसऱ्या सोबें मनीसपण पळयतां, जेन्ना हांव दुसऱ्या सोबें देवाचें रुपणें पळयतां, तेन्ना सगल्या मनशांक, खंयच्याय धर्माचीं तीं जावं, खंयच्याय गांवचीं तीं जावं, तांकां वेंग मारूंक, तांकां मोगान वेंगोवंक, तांचे सोबें हुस्को दाखोवंक म्हजो भावार्थ म्हाका शिकयता, तेंको दिता, आदार दिता. ही दुसरी वस्त. पयली वस्त हांवें तुमकां म्हळ्या
आमी सगळीं ह्या संवसारांत यात्रेकारां. कोणूच ह्या संवसारांत रावंक येवंक ना. All of us are on a move. We are always moving. दुसरे सुवातेर दर एका मनशा सोवें देवाचें आसणें आसा. आनी ह्या पासत सगल्या मनशांक म्हजो भावार्थ, क्रिस्तांव भावार्थ, म्हजें काळीज उक्तें करूंक म्हाका शिकयता. तिसरे सुवातेर हो आयचो विशय आमकां उगडास कोत्ता की आमचीं गोंयकार भावां भयणां, आमचीं गोंयकार भावां भयणां, आमचीं घरचीं, आमच्या गांवचीं दुसऱ्या गांवांनी आसात. वावराक लागून, पोटाक लागून, घोडे शिकपाक लागून, घोडे दुसऱ्या कसल्याय कारणांक लागून आमचीं मनशां, आमचीं घरचीं दुसऱ्या गांवांनी रावंक वेतात जायत्या कारणांक लागून. आनी जेन्ना आमी दुसऱ्या गांवांत वेता त्या गांवांत आमी पोरकी मनशां. आनी जेन्ना आमी दुसऱ्या गांवांत रावता आमकां जाय त्या गांवच्या लोकांन, त्या गांवच्या मनशांनी आमकां आपणायलोलीं, आमकां वेंगयलोलीं, आमकां बरे भाशेन वागयलोलीं, आमकां एक बरें उतर दिल्लें, हें सगळ्यांक जाय. आनी ह्याच पासत आमी जेन्ना आमच्या गांवांत दुसऱ्या गांवचीं मनशां आसात तांचे सोवें आमी असलीच वागणूक आमी दाखोवंक जाय. कित्याक जे भाशेन हांव दुसऱ्या मोदें पोरको, म्हजीं घरचीं दुसऱ्या गांवांत पोरकीं आसात, तेच भाशेन म्हज्याय गांवांत जीं भायल्या गांवचीं भावां भयणां आसात तांचे सोवें म्हजें काळीज रुंद जावंक जाय. तांचे सोवें उतरां म्हजीं बरीं जावंक जाय. जायते फावटी आमकां गोंयकारांक घोडे एक संवय जाल्या भायल्या मनशांक, दुसऱ्या गांवच्या मनशांक आमी वायट उतर वापरता. सांगूंक की तीं गोंयकारां न्हय, तीं भायलीं, तें उतर आमी जाणा सगलीं. वायट उतर तें. आमच्या मनान तें उतर त्या मनशांचो दर्जो, मनीसपणाचो दर्जो देंवयता. आमच्याच गोंयकार भावां भयणांक भायल्या देशांत जीं आसात तांकां असल्या उतरांनी तर आमी पाचारलीं आमकां बरें दिसचें ना. आनी ह्याच पासत हो आयचो विशय आमकां शिकोवंक जाय. आमचीं उतरां दुसऱ्या सोवें वायट जावचीं न्हय. एका उतरा उदेशी आमी एका मनशाचो मान विबाडटा. एका उतरा उदेशी आमी दुसऱ्याचें जिवीत पिड्यार कोत्ता. एका वायट उतरा उदेशी आमी दुसऱ्या मनशाक खाला घालता. आनी ह्या पासत क्रिस्तांव भावार्थाचीं मनशां कशीं जीं उतरां आमकां सोबना, आमच्या धोर्मांक सोबना, आमच्या भावार्थाक सोबना, तीं उतरां आमी दुसऱ्या मनशां सोवें वापरूंक फावना. आयचो विशय आमकां हें आमच्या मनांत हाडून दी. चवथे सुवातेर मोगाच्या भावानो आनी भयणानो, आमच्या गांवांत, आमच्या गोंयांत जीं भायल्या गांवचीं, दुसऱ्या गांवचीं भावां भयणां आसात तीं जायत्या कारणांक लागून आमच्या गोंयांत आयल्यांत. घोडे वावराक लागून आयल्यांत, आपलें पोट भरूंक आयल्यांत, तांकांय एक घोराबो आसा, तांचो एक कुटुंब आसा, तांकांय आपल्या भुरग्यां बाळां विशीं सपनां आसात,
ही घोडे आपली स्वप्नां साकार करूंक ती आमच्या गोंयांत आयल्यांत. जायतीं असलीं भावां भयणां मेहनत करून वावर कोत्तात, आपलो घाम वारोयतात. तीं जो वावर घोडे आमी गोंयकारांक घोडे करूंक सोदिनाव तसलो वावर ही आमचीं भावां भयणां कोत्तात. आनी तो वावर करून आपल्या गोराब्याचो दिसपटो गिरास घोडे जोडटात. तीं तांचीं स्वप्नां आसा तीं साकार करूंक वावुरतात. ही आमचीं भावां भयणां तर आमचे मोदें नासलीं जाल्यार आमचें जिवीत गोंयकारांचें कितलें आगोड जावपाचें तें हांवें सांगपाची गरज ना. आयज जायत्या आमच्या गोराब्यांनी वावर कोत्तात तीं मनशां दुसऱ्या गांवचीं. आयज आमच्या शेतां भाटांनी वावुरतात तीं मनशां दुसऱ्या गांवचीं. आयज आमचीं घरां बांदूंक, आमचीं शारां बांदूंक, आमचीं बिल्डिंगां बांदूंक वावर कोत्तात तीं मनशां भायल्या गांवचीं. तीं मनशां जर नासलीं जाल्यार आमचें जिवीत कितलें आगोड जाता तें आमी जाणाव. आनी ह्या पासत वायचो विशय आमकां उगडास करूंक जाय की ही आमचीं भावां भयणां जीं भायरतान आयल्यांत, दुसऱ्या गांवांतान आयल्यांत, तांकां आमकां तांची गरज. ती आमकां आदार कोत्तात, आमची सेवा करतात. एके भाशेन आमचें जिवीत अदीक सुरक्षीत आनी बरें जावंक आपलो घाम वारोयतात. हांव म्हणना सगलीं मनशां बरेंच कोत्ता अशें ना. एका समाजांत सगलें बरेंच आसना. तातूंतलीं घोडे जायतीं मनशां वायटूय करतात. आमच्या गोंयांत घोडे वायटूय शिपडायतात. जें घोडे करूंक फावनासलें तेंवूय घोडे करतात. पूण दुसरे वाटेन जायतें बरें करतात. वायचो विशय आमचो गवंडी बाप, आमचो बिस्म साहेब आमकां हाचेरूय लक्ष घालूंक लायता. उगडास करुया आमकांच आमच्या गारांनी, आमच्या शारांनी, आमच्या घोडे खंयसरूय दुकानांनी खंयसरूय आमी वचूं. आयज आमकां ही दुसऱ्या गांवचीं भावां भयणां सगल्या सुवातांचेर मेळटात. तांचें बरेंपण ओळखून घेवया. ती आमची सेवा करतात म्हूण जाणो जावया. तांचे पासत देवाक आर्गां दिवंक शिकुया. पांचवे सुवातेर मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, ही आमचीं भावां भयणां जीं भायल्या गांवांतान आमच्या गोंयांत आयल्यांत, तीं जायते पावटी कठीण परिस्थितींनी जियेतात. घोडे तांकां रावंक सारकें घरदार ना. आमी जायते पावटी पळयता बायलो, ल्हान भुरगीं घोडे ल्हान ल्हान झोंपड्यांनी रावतात. रस्त्याचे देगेर जंय तीं वावर कोत्ता, जे तांचे रावपाचो जागो घोडे एका मनशाक रावपाचो जागो कसो आसना. ताका फावो त्यो सवलती मेळनात. Maybe the surroundings where they live are unhygienic surroundings. घोडे जायत्या मेळ्यापणान घोडे तीं जियेतात थंयसर. बायलो पासून जायत्यो बायलो, जायतीं भुरगीं असल्या
ल्हान ल्हान झोपड्यांनी थंय ते आपली जिवीत सारतात. जायत्या जाणांक जशें हांवें म्हणलां मनीसपणाच्यो गरजो, मुखेल गरजो आसात मनीसपणाच्यो, त्यो तांकां मेळनात. फावो तितलें घोडे एका मनशाक जेवण जाय तें घोडे तांकां मेळना. फावो तितलो घोडे तांकां सुसेगूय मेळना. तांच्या भुरग्यांक घोडे फावो ते भाशेन शिक्षण घोडे दिवंक जायना. The basic needs of a human being are not met. ही आमी ओळखून घेवंक जाय. ही आमची भावां भयणां ती मनशां, मनीस कशीं तांकां मनीसपणाचे हक्क आसात. They have human rights as human beings. They have a human dignity. तांकां मनीसपणाचो दर्जो आसा. जायते फावटी जे भाशेन तीं जियेतात तें पळोवन आमकां भावार्थाच्या मनशांक आमचें काळीज चुरचुरोंक जाय. असल्या मनशां सोबे होय आयज आमकां हो आमचो विशय आमच्या मनांत हाडूंक जाय. आनी निमाणे सुवातेर मोगाच्या इश्टानो, जायतीं असलीं भावां भयणां जीं भायल्या गांवांतल्यान आयल्यांत तीं आमच्या समुदायांनी जियेतात. घोडे आमगेर भाड्यान रावतात. आमी घोडे आमचे रूम, आमचीं घरां तांकां घोडे आमी भाड्यान दिल्यांत. ती आमचे बरोबर जियेतात. आमच्या समुदायान जियेतात तीं. आनी असल्या मनशां सोबें न्हय फकत तांचे उदेशी आमी भाडें घेवंक इतलेंच न्हय, पूण आमकां क्रिस्तांव मनशां कशी तांचे सोबें जबाबदारी आसा. आनी कसली जबाबदारी ती? जेजूची बरी खबर ह्या भावां भयणांक दिवपाची जबाबदारी. ही जबाबदारी घोडे आमी जायते फावटी विसरता. आमच्या घरांनी दुसऱ्या गांवची मनशां रावतात तीं घोडे जायते फावटी क्रिस्तांव मनशां तीं. कातोलीक पवित्र सभेची घोडे वांगडी तीं. They may be Christians, they may be Catholics, so many of them. पूण जायते फावटी घोडे आमकां खबर पासून ना जी मनशां आमच्या गांवांत रावतात, आमच्याच घोडे घरांत रावतात, तीं क्रिस्तांव भावां भयणां. आनी क्रिस्तांव जाल्यार तांच्या भावार्थाची गरज आमी तांकां दिवंक जाय. जरी तर तीं क्रिस्तांव तांचो भावार्थ जिवंक तांकां आमी आदार करूंक जाय. मिसाची भेट ती मिसाक वेतात गाय. तांकां आमचे गांवचे पादविगार पातकूर तांकां तांची ओळख आसा गाय. ह्या आमच्या भावां भयणांक आमच्या क्रिस्तांव धर्माचे संस्कार मेळटात गाय. कुमसाराच्या साक्रामेंताक वेतात गाय तीं. क्रिस्तांव धर्म जियोंक तांकां सोंपेपण आसा गाय. हो आमचो हुस्को जावंक जाय. आमचो पाप साहेब फ्रांसीस आमकां अशें म्हणटलो, द फॅक्ट ऑफ मायग्रेशन is an opportunity for you and me to proclaim the gospel. जरी तर आमच्या गांवांत भायल्या गांवची मनशां आसात, क्रिस्तांव मनशां कशीं आमचो हुस्को जावंक जाय तांकां जेजूची बरी खबर परगट करूंक.
क्रिस्तांव धर्माचो पयलो हुस्को तो. मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, आयज हो आमचो विशय आपल्या गांव घरांतान पयस आसलोल्या सोवें ओदीक हुस्को दाखोवया. आनी क्रिस्तांव मनशां कशीं हें आमचें मनीसपण. आमचो बिस्म साहेब आमकां हाचे विशीं उलो मारता. सगल्या मनशां सोवें देवाक जेजूक पळोवंक शिकुया. सगल्या मनशांक मनीसपणाचो दर्जो आसा, मनीसपणाचो मान आसा. तो मान दिनासतना आमी केन्नाच रावची न्हय. मनशां कशीं तो मान, तो रेस्पेत आमी तांकां दिवंक शिकुया. आनी हे भाशेन मोगाच्या भावांनो आनी भयणांनो, आमचें जिवीत क्रिस्तांव जिवीत कशें उक्तें काळीज मोन घेवन जियेतलें क्रिस्तांव जिवीत जावं दी. हें ओरोस पाप साहेबान बागीवंत जुजेक भेटयलां. आनी आमी जाणाव बागीवंत जुजे तोवूय जेन्ना जेजू बाळोक जेजू जल्मलो तेन्ना आनी हेरोद राजा ताका जिवेशी मारूंक सोदतालो तेन्ना बोडव्यान ताका सांगलें, जेजूक घे, आंकवार मारेक घे आनी इजिप्ताच्या देसांत वच आनी हांव सांगोसर थंय राव. आनी जुजे गेलो. ताणें बोडव्याचें आयकलें आनी इजिप्ताच्या देसांत एक पोरको कसो रावलो तो, दुसऱ्या देसांत रावलो तो. त्या देसांत एक पोरको मनीस कसो, ताचो गांव न्हय तो, ताका घोडे वावर करूंक पडलो, ताका घोडे वावर सोदूंक पडलो. घोडे आंकवार मारयेक आनी बाळका जेजूक पोसूंक एका पोरक्या गांवान ताणें घोडे वावर केलो. आमकांय पळयात, बागीवंत जुजे, आंकवार मारिया आनी जेजू असल्या जिविताची देख आमकां सांगता की आमी सगळीं ह्या संवसारान पोरकी. जेजून आपल्या जिवितान सगल्या मनशां सोवें आपली वागणूक एक सारकी केली. जुदेवां सोवें एके भाशेन, दुसऱ्या गांवच्या मनशां सोवें दुसरे भाशेन असली वागणूक ताची नासली. पूण सगल्या मनशांक ताणें देवाची रोचना कशी वागयली. असलेंच देणें आमकांय सगल्यांक आमी मागुया. आमचें काळीज आमच्या गांवांत रावतल्या दुसऱ्या गांवच्या भावां भयणां सोवें ओदीक उक्तें करूंक आंकवार मारिया आनी बागीवंत जुजे आमचे पासत विनंती करूं. नोमान मोरे कृपेन बोलेले, सर्वेस्पर तुजे थंय आसा. अस्तरे मोदे तूं सदैव आनी सदैव तुजो पूत जेजू. बागीवंती मोरे देवाचे माये, आमा पातक्यां खातीर विनंती कर, आतां आनी आमच्या मरणाच्या वेळार. आमेन.